आज एसटी समाज जो आसा, जो शेड्यूल्ड ट्रायब समाज जो आसा, तांचे खातीर बजेटरी प्रोविजन इज 10% ऑफ द एंटायर बजेट. पूण त्या एलोकेशनाचो 10%टाचोय 10% म्हणजे 10%टाचोय 10% युटिलायज जायना. आनी जो युटिलायज जाता तो करप्शनान वता. हो एक्चुअली मोठो एक करप्शन आसा. जे गोविंद गावडेन म्हणलें तातूंत जर तथ्य ना जाल्यार इन्क्वायरी करूंक जाय आशिल्ली, ना की ताका म्हणपाक जाय आशिल्लें की ताका काडटा म्हणपाचो आज प्रश्न आशिल्लो. आज एसटी समाज भारतीय जनता पार्टी पेक्षा कडल्यान पयस वता, कारण भारतीय जनता पार्टीन तांचो सदांच जो जो तांकां सपोर्ट जाय आशिल्लो तो केन्नाच दिलो ना. आनी आज अशी परिस्थिती आसा की एक एसटी समाजाच्या लिडरान जेन्ना हें स्टेटमेंट केलां की अशा तरेचें करप्शन चल्लां आनी ताका लागून जो पयसो खरो सरकारा कडल्यान एसटी समाजा कडेन पावपाक जाय आशिल्लो तो पावना, जाल्यार तातूंत भितर तथ्य आसा. हें 100% खरें आसा. भारतीय जनता पार्टी इज अ करप्ट पार्टी आनी हो तांकां घरचो आहे.